एक मुसो एकलो सांगाती याजाक म्हणालो खंय एका मरणाच्या मिसाक गेल्लो. थंयसर एक मनीस तरणाटो मनीस मरण पावल्लो खंय कसो गोत्तू ना. मागीर म्हणटा आसतना म्हणलें खंय आमचो भाव मेला कितें सोडून गेला, आमचो भाव मेला कितें सोडून गेला, सोडून गेला मात्ती गोबोर म्हणालो खंय. एक विधव बायल आनी दोगां अनाथ भुरगीं. ह्या मनशान कांय सोडूंक ना. मोगाच्यानो हर एका मनशान हें मोतीन दवरलें जाल्यार जायत्यो संगती आमकां कळोवंक आसात. उदार जा, तुजेंच बरेंपण पळयनाका. भलायकी, त्राण, पयशे, काळे केंस सदांच ते उराणांत. समाजेंत मोगाच्यान आमकां हर एकल्याकी गौरव जाय जाय. आमकां जर तर कितेंय काम करूंक जाता करी जाय, जावंक पुरो. वाड्यांत एक गुरकार, एक प्रतिनिधी, धैर्य घेवया. चार जाणां मुखार आमकां एक मान मेळा जाय मोगाच्यानो. चार जाणां आमकां मानून घे जाय. ह्या भावा मरिफात भयणी परिफात बरेंपण जाता म्हणून देवाची खुशी कर. हर एकल्यांनी म्हणूंक जाय, ओ हो एक बरो मनीस, देवाकी मांडवाला आमकांय मांडवाला. हें थोड्यो संगती आमी करता आसतना आमच्या जिणेक एक अर्थ येता.